हॅलो भावानो आणि त्यांच्या बहिणीनो, ह्या दिसान पेट्रोल आणि डिझेल इतली वाडला. हांवें विजेंद्रान म्हणले चल रानांतल्यान एक दुसरी वाट सोदया. त्या वाटेन आमी कुंकळ्ळी मडगांव पावता का पळोवया. पळय जाल्यार मुखार व्हडली तळप दिसले. रस्तो सोदपाक व्हेरी डिफिकल्ट जाले. मागीर मुखार मातशे गेले. पयलीं आमकां भूक लागली. रस्त्यार पडलो आमी. आंबो काडलो पयल्या ते बी पाक्यान खाल्लो. आमी म्हणलें आमकां कसलो तरी इबोला व्हायरस नाल्यार कसलो कोवीड व्हायरस जाल्यार आमी मरतले. तेजे वाटे आमी खायन दितले बरे. आनी आमी गेले मुखार. मुखार पावता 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 आमी बरे मुखार पावले. जाम जाले. आमी केळी आनी उदक घेवनूच गेल्ले. पळय जाल्यार वाटेर मुखार आमकां एक देवूळ दिसपाक लागलें. देवूळ पळयतकीर आमकां रियलायज जालें की आमी पावला भगवती पठाराचेर, जे आसा माशा गांवांत. ज्या जाग्यार जायते प्रोजेक्ट येवपा आसले पूण जायत्या लोकांनी ते अपोज केले आनी त्या जाग्यार आतां एकूय प्रोजेक्ट येवपाक पॉसिबल ना आनी फुडें बी येवचे ना. आमकां दोगांक देवळा कडेन पावसर आवा शिवा जाले. पूण एकदां आमी देवळाच्या सरभोंवतणी पावले. आमची एक जिवा धादोसकाय मेळ्ळी आनी थंडसाण मेळ्ळी. कारण देवळाच्या लागींसराक कांयच ना. लोकवस्ती ना, बिल्डींग ना, कांय ना. सगळीं झाडां पेडां आनी तळप. देवळान आमी सुशेगाद 10 मिनटां बसले आनी मागीर सायडीन भोंवपाक गेले. थंय भोंवता भोंवता आमकां मेळ्ळी कंजां. तेका आमी थोडे जाण काण्णाय बी म्हणटा, थोडी कंजाय बी म्हणटा. ती हांवें मागीर 2 उडयली तोंडाक आनी गेलो मुखार आनी भोंवपाक. जायतो लोक म्हणटलो तळप आनी हेजेर उदक खंयचें तें बीन गिमाक. पूण तुमकां हांव सांगपाक सोदतां थंय एक व्हडलें तळी बी आसा आनी एक बारीकशी बाय बी आसा. ते तळये कडेन आमी वचपाक शकना कारण थंय वचपाक मातशें पॉसिबल नासलें. निवळ करपाक जाय आसलें. बाई कडेन गेले पयल्या. बाईक उदक खूब आसलें. खूब म्हणल्यार खूब, पूण मातशें घाण जाल्लें. पाड पोडू म्हणली ती कुंकळ्ळी आनी मडगांव वचपाक वाट. आनी जाम जावपा नाका आनी वत सामकें तकलेर पावल्लें. आमी घरची वाट परत धरली आनी आमी पावले विजेंद्रागेर. हे कुळागर जे तुमी पळोवपाक शकता हे विजेंद्रागेर. विजेंद्र हो म्हाजो लंगोटयार आनी आमी खूब भुरगेपणासान फ्रेंड आसात. तो एक दोंगरार रावता. थंय तेजी वेगळीच पंचायत आनी तेजी पंचायतीचो सरपंच विजेंद्र आनी 4 जाण पंच तेजे, 2 माजरां आनी 2 पेटे. मागीर म्हाका अकस्मात याद जाता की डापोट ह्या ग्रावंडार श्री रुद्रेश्वर चषक 2026 क्रिकेट टुर्नामेंट चलता आनी हांव ह्या टुर्नामेंटाक एक टिमीचो भाग आसा. हांव एक प्लेयर आसा. हांव बेगीन बेगीन वता आनी थंयच म्हाजी कपडे चेंज करता. थंय दुसरी जर्सी घालता. ऑलरेडी हांव काळो आसा आनी काळो जायत म्हणलें आनी सनस्क्रीन लायली तोंडाक आनी चल्ला हांव ग्रावंडार खेळपाक. ग्रावंडार वचून पळय जाल्यार आजून टुर्नामेंटाचें इनॉग्रेशन जावंक नासलें. सो सगळे प्लेयराक लायनीन दवरलो ग्रावंडार आनी मागीर टुर्नामेंटाची उक्तावण सेरेमनी जाली. मागीर काणकोणचो एक आदलो खडेगाड प्लेयर संदेश नायक हांणी एक बरोच शॉट मारलो आनी टुर्नामेंटाची उक्तावण केलें. हो टुर्नामेंट 2 दिसां खातीर खेळिल्लो आनी एक दिसाक एक टिमीक 3 गेमी खेळपा आसली आनी दुसरे दिसाक 2 गेमी खेळपा आसली. पावसाचें बी वातावरण जालें. वारें बीन वेगान सुटलें आनी तेतूंकच क्रिकेटीची मजा घेवपाक वेगळीच मजा आसली. आमी खेळ्ळे, पोट भरून खेळ्ळे आनी मागीर आमी गेले निरजागेर च्या पिवपाक.